नमस्काराचो वसरो वेनरेशन हॉल सकाळीं 5 ते 11:30 आनी सांजे 1:45 ते 9:30 वाजता पर्यंत उक्तें आसतलें. उबी रावया. आयचो दिसाचो विशय कोश्टां दुखी मोदें आमचो बोरवांसो. होप अमिड्स्ट ट्रायल्स अँड ट्रिब्युलेशन्स. सुरवातेक गायन घेवया. 828 सर्वेस्पराच्या मानांग पेज 14. 828 पेज 14. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय आसूं. क्रिस्ततय म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, कोलकाताची सांत तेरेसीची परब आज आमी संभ्रमता सांगात आस. सर्व टिचरीन स्वामी उडास काडून आमकां शिकयल्ल्या सर आमच्या टिचरांचो, ऑल लेक्चरर्स आनी सगळ्यांनी आमकां जें कितें शिकयलां त्या शिकोवण्यांत आज आमी अशीं आसा. तर आमच्या आवय बापायचो कित्याक ती जावन आसात आमची पयलीं टिचर्स, पयलीं शिक्षक शिक्षकी, तांचो उडास आमी काडून तशेंच आमकां बरें कोणें शिकयलां तांचो सगळ्यांचो आमी उडास काडून तांचे पासत ह्या मिसान आमी मागुया. स्वामी जेजू क्रिस्त जावन आसा आमचो बरवसो, आमकां तसो आदार तो आमकां दिता. आनी आयज प्रत्येक तरण आमी आमच्या कश्टांत आमकां जेजू दिता तो बरवसो आमी मांडून घेवंक आनी त्या बरवशा सारकें आमचें जिवीत मांडून हाडूंक तोच आमकां ताच्या कृपेन बरो म्हण ह्या मिसांत आमी मागुया. आमी सर अस्कत, आमी सर पातकी कालतेपणी जेजूचें बोक्सांनी मागून सांगाता आमी आतां म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदांच आमकां आमरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी भाग्यवंत आंकवार मरयेचे विनवणेन हे जिणयेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोष बगूंक आमकां पावय. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं
तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. पयलें वाचप कोरिंथरांत बरयल्लें पत्रांतलें. तुमी कोणीय आपणाक चड टाकोवचें नाका. जर एकलो ह्या संवसाराच्या नियमा प्रमाणे आपूण एक जाणार म्हूण चिंता तर नीज जावन बुदवंत जावचे खातीर ताणें पिसो जावची गरज. कित्याक ह्या संवसाराची जाणवाय देवा हुजेर एक पिशेंपण सय. पवित्र पुस्तकच म्हणटा बुदवंतांक आपल्या सिंत्र्यांनी तो संपडावन घालता. आनी तेच पुस्तक परत्यान म्हणटा बुदवंताची चिंतना कितली पोकळ म्हूण सोमी बरो जाणा. ह्या पासत मनशा विशयांत कोणीय बडाय चिंची न्हय. नीज जावन सकडी तुमचेंच. पाऊल जावं आपोलो जावं केपास जावं संवसार जावं जिवीत जावं मरण जावं आतांचो वा फुडलो काळ जावं हें सगळें तुमचेंच. पूण तुमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो. देवाचें उतर हें देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराची आदी आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेतात ती सोगली. सोगोट म्हणोया. सर्वेस्पराचे आदी आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेतात ती सोगली. सर्वेस्पराची जावन आसा प्रितूम आनी तांतली सगळी ग्रेस्तकाय संवसार आनी तांतले निवासी सगळे ताचेच. ताणेंच प्रितूम दर्या वयर स्थापीत केल्या आनी उदका राशीचेर तिका थीर करून दवरल्या. आमचो जबाब सर्वेस्पराचे आदी आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेतात ती सोगली. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाकय चोडूंक मेळत. ताच्या पवित्र तळार पांय दवरूंक कोण योग्य तो नितळ हातांचो आनी निर्मळ अंतस्करणाचो. खंयच्याय बोंब्याक आपलें काळीज उबारिना तसल्याक फावो. तुमचो जबाब सर्वेस्पराचे आदी आसा प्रितूम आनी तिचेर आसा ती सोगली. तसल्याक सर्वेस्पराचो आशिर्वाद लाभतलो. ताच्या सोडूंदरा देवाची कृपा तो जोडटलो. असली मनशां तुजें दर्शन मेळोवंक आशेतात. तुजें मुखामळ पळोवंक अत्रेकतात. जाकोबाच्या देवा. तुमचो जबाब सर्वेस्पराचे आदी आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेतात ती सोगली. उद्गाराक उबी रावया. जेजू म्हणटा म्हजे फाटल्यान येतात आनी म्हजे फाटल्यान यात आनी मनशांक दवरतात तसले खारवी तुमी जायशे हांव करतलो. Alleluia.
वेस्पोर तुमचे सवय आसूं तुमचे सवे आसूं लुका प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सुम्या देवाचे उतार आयकूंक लोक जेजू भोवती चेंचतालो आनी तो गेनेझारेत तळ्याचे दोडेर उबो आसलो. तेन्ना थंय तळ्याचे देगेर ताणें 2 होडी देखली. कारवी देवून रांपणी धुताले. तांतले एक होडें शिमावचें आसलें. ताचेर तो सोडलो आनी तें तोडीक तावन मातशें पयस व्हरूंक ताणें मागलें आनी होड्यार सोडून थंय तावन तो लोकांक शिकोवन दितालो. उलोवण जाताच ताणें शिमावंक सांगलें, खोळूत कांद होडें भायर मार आनी मासली धरूंक तुमच्यो रांपणी उडयात. ताका जाप दिवन शिमावन पेद्रून म्हळें, गुरुजी, रातभर आमी कोश्ट केले पूण आमकां कांयच सांपडलें ना. तरी पूण तुज्या उतराक हांव रांपोण घालतां. अशें केल्या उपरांत तांकां इतली खूब मासली पडली की रांपोण पिंजताशी जाली आनी येवन आपणाक आदार दिवंक दुसऱ्या होड्यांत आसलेल्या भागीदारांक तांणी मागलें. ते आयले आनी बुडोवंक पावसर दोनी होडी भरली. तें पळयना पडे शिमाव पेद्रून जेजूच्या पांयां पडून म्हळें, म्हजे सरशिलो पयस सर सायबा, हांव एक पातकी मनीस. तो आनी ताचे बराबर आसलेले तेय मासली पळोवन सारके तटकले. तेच परी शिमावाचे भागीदार आसलेले ते जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुवांव आनी जेजून शिमावंक म्हळें, भियो नाका, ह्या फुडें तो मनशांक धरतलोय. आनी होडी थोडी काडून सगळें सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, चायनीज भाशेंत असले एक वाक्य प्रोवर्ब आसा म्हणटात आनी ताचो अर्थ ह्या चायनीज भाशेच्या प्रोवर्ब असो की देर इज नो प्रॉब्लेम हियर, म्हणजे हांगा कसलेच प्रॉब्लेम ना, हांगा कसलेच कोस्ट नात, कितेंच वायट ना. असो म्हणलो एक बोर्ड या सॉर्ट ऑफ अ लेबल खंयच्याच घराचेर, खंयच्याच संस्थाचेर खंय आमी पळोवंक शकना. कित्याक सगळ्यांनी आमी पळयता कश्ट, पिडा, तशेंच जायत्या रितीन लोकांक कश्टांचे आमी पळयता. थोडे कश्ट जावन आसात जावंक पुरो पावसान या पावस नासतना, थोडे कश्ट जावंक पुरो अर्थक्वेक या भूंयकांपणी, फ्लड्स, एक्सिडेंट्स, अशें जायते कश्ट आमी पळयता. तशेंच आमच्या मनशांत आवडूनच थोडे येवचे कश्ट जावंक पुरो दुसऱ्यांक आमी दुस्मना भशेन पळोवचे, दुसऱ्यांक आमी कश्टांचे जावंक पुरो, ह्या आमकांच येवची थोडी पिडा, आमच्या घरांत आसचे थोडे कश्ट. अशें म्हणटा आमी पळयता सगळ्यांनी कश्ट आसात. एक भुरगो म्हणटा खंय, सगळ्यांक जेजून ह्या देवान इतली बरी आवय बापूय दिल्यान, पूण म्हाका कित्याक असली आवय बापूय दिल्यान की म्हजो ती मोग करिनात, म्हाका ती पळयनात, म्हजी जतन ती घेनात. आनी एक भुरगें म्हणटा, लोकांक व्हडली व्हडली रावळेरां, पॅलेस लायक हावजीस दिल्यान, पूण आमकां असलें एक दुबळें बिडार देवान दिलां. 7 वर्सां सुदारण एक 25 वर्सां पयलें हांव सेमिनारीन बेंगळूर शिकताना, थंयसर मदर तेरेसा सिस्टरांनी सोलोवचें एक शिशु भवन आसा. आनी थंयसर आमी ब्रदर्स आसतना गेल्ल्या वेळार एक ल्हान भुरगें म्हजे लागीं विचारता, ब्रदर, कित्या खातीर म्हज्या मम्मीन म्हाका त्या कचऱ्या डब्यांत, इन दॅट गार्बेज बीन
वाय डीड माय मदर लीव मी देर? कित्या खातीर म्हज्या मम्मीन म्हाका थंयसर सोडून ती गेली? वॉट रॉंग डीड आय डू? कित्याक ताका ह्या ल्हान भुरग्याक सांगलां कोणी की तुज्या मम्मीन तुका त्या कचऱ्या डब्या लागीं ह्या थंयसर तुका दवरून गेल्यान आनी त्या उपरांत तूं सिस्टरांक मेळ्ळी आनी सिस्टरांनी तुका हांगासर ह्या शिशू भावंडांत हाडलां. आज आमी पळयता तर जायतो लोक आसा रेफ्युजीज, लॉट ऑफ वॉर्स, लॉट ऑफ स्ट्रगल्स, अनएम्प्लॉयमेंट, पॉवर्टी आनी दुसऱ्यो दुसऱ्यो पिडा अशें म्हणटाना आमी पळयता सगळ्यांनी कोस्ट आकांत. आनी अशें कोस्ट आकांत पिडा शिडा आमचेर येताना आमी कितें करता? थोड्यांनी कारण सोदूंक, वॉट इज द रिजन, वॉट इज द कॉज? आमचेर जर इतले कश्ट आसात हाका कारण कितें? थोड्यांनी म्हणचें आसा पयलें कारण पातक, मे बी बिकॉज ऑफ द सीन म्हण. पळय थोडे पडी आमी केल्ली पातकां आमच्या कश्टांक कारण जातात, पूण अरियकी कश्ट पातकाक लागून न्हय. इवन दो sin causes suffering, but not every suffering is a cause of sin. सांत भक्त आसात, मारिया जेजूची आवय, जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी, तोय कश्टालो. कितेंच पाताक ताणें केलें ना तरी तो कश्टालो. देफो आमी जाणो की पाताक कश्टांक कारण आसता, पूण अरियकी कश्ट पातकाक लागून न्हय. थोड्यांनी सांगचें आसा तुमच्या घरान कश्ट आसात, तुमच्या जिवितांत कश्ट आसात, हाका कोणें वायट केलां या पाड केलां आनी कितें वोकात घालां, अशें लॉट ऑफ थियरीज जायते लोकांनी सांगचें आसा. आनी त्या पासून तुमी थंय वचसय, अशें करिसय, अशें करिसय, अशें आमी तरे पटी तांणी सांगिल्लें आयकता, पातयेता आनीक वायट वाट धरता. दुसऱ्या देवा फाटल्यान आमी वेता, दुसऱ्या मनशा लागीं आमी वेता. तर कश्टांक कारण कितें? वॉट इज द एक्चुअल कॉज ऑफ आवर सफरिंग्स? आनी हाका जाप मेळटा बायबलान. आनी बायबलान आमी वाचता इन द ओल्ड टेस्टामेंट, पोरण्या सोल्ल्यान आमी वाचता की देव बऱ्यांक आशिर्वाद दिता आनी कोट्यांक कश्ट दिता. अशें जावन आसलें तांचें पयलें चिंतप. आनी त्या देखून जर तर तूं बरो मनीस या बरें मनीस, तर तुज्या जिवितांत देव खुशालकाय दितलो, समाधान तुका मेळटलें, बरी भलायकी तुका मेळटली. जर तूं वायट मनीस, पातकी मनीस, घातकी मनीस, तर तुज्या जिवितांत कश्ट आसतले. अशें जावन आसली तांची शिकोण, पयली शिकोण. पूण उपरांत आमी पळयता, पोरण्या सोल्ल्यांदस आमी पळयता की थोडे मनीस, भाग्यवंत मनीस, सतान आनी नितीन जियोवचे मनीसय कश्ट जातात. आनी ताचे वयर पातकी, घातकी आनी वायट मनीस जिवितांत संतोश, खुशालकाय, शांती आपणायतात. आनी ह्या वेळार वॉट इज द मिनींग ऑफ दीस? आनी ह्या वेळार पोरण्या सोल्ल्यान आमी वाचता की वय देव सोंसणीक, गॉड इज पेशंट, गॉड इज कायंड, गॉड इज जंटल. आनी त्या पासून देव तुमकां वेळ दिता. गॉड इज गिवींग यू टायम, गॉड इज पेशंट, बट डोंट टेक गॉड्स मर्सी फॉर ग्रांटेड. आनी हाचे उपरांत थंयसर लोकांक शिकोवन मेळटा की वय आमी आमची पातकी जिवीत सांडून बरी जिणी जियोंक जाय. उपरांत आमी पळयता की पोरण्या सोल्ल्यांत आमी पळयता जिवितांत येवचे कश्ट जावन आसात परिक्षा. एक परिक्षा, वन टेस्ट. इट्स अ सॉर्ट ऑफ एन एग्जामिनेशन. कित्याक अब्राहमाच्या जिवितांत ताकाय परिक्षा मेळ्ळी, ताकाय टेस्ट, देर वर सम सॉर्ट ऑफ अ एग्जामिनेशन एज इट वेर. प्रवाद्यांक, रायांक तांच्या जिवितांत कश्ट आसले, पूण ह्या कश्टांनी ते देवाक मेसवाल्ले, देवाक मानवाल्ले मनीस जाले. तरी पटी आमी पळयता पोरण्या सोल्ल्यान कश्ट जावन आसात एक वखद. सफरींग इज सीन एज अ मेडिसीन. येतात ते कश्ट आमकां पवित्र करूंक, आमकां नितळ करूंक. आनी उपरांत आमी पळयता पोरण्या सोल्ल्यान तशेंच नव्या सोल्ल्यान आमी पळयता तर आमचे कश्ट हेरांच्या बऱ्यापणा खातीर. प्रवाद्यांच्या जिवीत आमी पळयता, प्रवाद्यांक कश्ट मेळ्ळे पूण तांचेच पासून न्हय, तांकां लागून न्हय, पूण ह्या कश्टांनी तांकां लाभिल्ल्या त्या कश्टान हेरांक साल्वार जावंक. बाय द्या सफरींग अदर्स शूड बी हील्ड.
आनी हें पळयता हांव जेजू क्रिस्ताच्या जिवितांत कितेंच वायट जेजून केलें ना, कोणाकच वायट जेजून केलें ना, जाल्यार ताच्या जिवितांत कश्ट आयले, कुर्सार ताका मारलें. आनी ताच्या पयलें जेजू गेत्सेमनी मोळ्यान मागता, बापा तुजी खुशी वय तर ही काल्स म्हजे तावण तो निवार. इफ इट इज युअर विल टेक दीस चॅलीस फ्रॉम मी. आनी उपरांत थंयसर मागल्या उपरांत जेजूक कळोवन येता की ह्या कश्टां उपरांतच, ह्या कश्टांत तावणूच लोकांक साल्वास जावंक जाय. आनी ताचे उपरांत बापा तुजी खुशी ही. आनी हें सांगून जेजू थंयसर काल्वार पर्वत पर्यंत वता आनी थंयसर कुर्साचेर आपणाचो जीव म्हज्या आनी तुमच्या साल्वासां पासत तो पेटयता. तर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत कश्ट येतना, थोडे कश्ट येता आसतना आमी थोडे पडी म्हणटा वय ताच्या पातकाक लागून या आमच्या पप्पान या मम्मीन कितें वायट केलां, या आमच्या ग्रँड पेरंट्स ऑर समबडी मस्ट हॅव डन समथींग अशें सांगून थोडे पटी सम कायंड ऑफ थियरीज एंड सम कायंड ऑफ ब्लेम वी प्लेस ऑन अदर्स. आनी हें पोरणे आसल्यान तुवें आमी पळयता. आनी ह्या वेळार प्रवादी प्रॉफेट जेरेमाया आपणें बरयल्ल्या त्या ग्रंथांत थंयसर तो म्हणटा की बापायन जर तर आंबोट दाखो केल्यात तर पुताचे दांत आम ठेवचे ना. जस्ट बिकॉज फादर्स हॅव इटन द सार ग्रेप्स, चिल्ड्रन्स टीथ वोंट बी सेट ऑन एज. एझेकियल प्रवादी ताणें बरयल्ल्या ग्रंथान एझेकियल चॅप्टर 18 वर्स 20 आमी वाचता. बापायन केल्ल्या पातकाक पुताक शिक्षा मेळची ना. ह्या पुतान केल्ल्या पातकाक बापायक या आबाक या मायंक हेरांक कोणाक कश्ट येवचे ना. देव दयाळ, एकल्यान केल्ल्या पातकाक आनी एकल्याक शिक्षा मेळची ना. आनी देव दयाळ, देव कळतो की कितलीं पातकां केल्यार बोगसून सो देव तो. आनी त्या देखून आमची पातकी जिणी सांडून बरी जिणी जिवंक देव सुपर्ण सोल्यांत आमकां सांगून दिता. पूण नव्या सोल्यांत आमी पळयता इवन इन द न्यू टेस्टमेंट वेन देर इज अ सफरींग पीपल कम टू जिजस. आनी कित्या खातीर हे कश्ट म्हूण विचारतात. लूक चॅप्टर 13 थंयसर सिलोमाची ती तोर पडली आनी देवाळांत थंयसर लोक मेलो. तशेंच देवाळांत ते बली पेटयत आसतना 18 जण मरण पावले. आनी ह्या वेळार ते विचारतात कित्या खातीर ते मेले, कित्या खातीर ते कश्ट जाले. आनी ह्या वेळार जेजू तांकां सांगता ते पातकी म्हणल्या पासत ते कश्ट जाले न्ही. जेजू आपणाचो आदार खंयच्या रितीन कश्टान तांकां दिवंक जाता तें पळोवन तांच्या आदाराक तो पावता. इन द गॉस्पल ऑफ जॉन चॅप्टर 9 जो आमच्या सुवार्थेंत 9वो अवस्वर थंयसर आमी वाचता एक भुरगो आसा, कुड्डो तो, ताका दिसना. आनी ह्या वेळार लोक विचारता हो कुड्डो जावन जल्मोंक कोण कारण? हू इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस बॉय टू बी बॉर्न ब्लायंड? हिज पेरंट्स, ग्रँड पेरंट्स, अंकल्स, आंट्स? जेजू तांकां सांगता हेरांनी केल्ल्या पातकां पासत तो कुड्डो जावन जल्मोंक ना. आनी जीसस डजंट गिव एन आन्सर बिकॉज सफरींग इज अ मिस्ट्री. सफरींग आमच्या जिवितांत येवचे कश्ट जावन आसात एक मिस्तेर. इट इज अ मिस्ट्री. आनी ह्या पासून जेजू जाप दिना पूण आपणाचो आदार ताका आपटता आनी ताका बरो करता आनी ताची दीस ताका पाठीन दिता. तर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत कश्ट येतना हेंच आमी करूंक जाय. दुसऱ्यांच्या घरा आमी वतना, दुसऱ्या लागीं आमी उलयतना तांचे कश्टा विशयान ती आमचे लागीं सांगतना वी डोंट हॅव आन्सर्स. वी डोंट हॅव आन्सर्स. कित्या खातीर आमच्या जिवितांत इतले कश्ट येतात म्हूण कोणी विचारतात तेन्ना आमी तांकां जाप दिवंक जायना. पूण वी कॅन गिव आन्सर बाय आवर हेल्प, बाय लिसनींग टू देम. तांचे आमी आयकूंक जाय. ती रडटना तांची दुखां आमी बुजोवंक जाय. तांचे सांगात आमी रावंक जाय. तांच्या घरा कश्ट येतना, तांच्या घरा कोणी मरण पावतना, तांच्या घरा आमी भेट दित आसतना दॅट इज अ बीग हेल्प. देर इज नो आन्सर टू सफरींग. आवर वेरी प्रेझन्स इज द ग्रेटेस्ट हेल्प. तशेंच आमी खंयचो आदार तांकां दिता, आमच्या उतरांनी, आमचे पयशे आमी तांकां कसलो आदार दिता, दॅट इज वॉट वी कॅन डू. आनी हेंच जेजू आयज आमकां सांगता.
वॉट कॅनॉट बी क्युअर्ड हॅज टू बी एन्ड्युअर्ड. खंयचें गूण जावंक साथ दिना तें आमी स्विकार करूंक जाय. वेर इज गॉड वेन इट हर्ट्स. फिलीप यान्सी म्हळ्यार एका ऑथरान हो एक बूक बरयला, वेर इज गॉड वेन इट्स हर्ट्स, वेन इट हर्ट्स. म्हणजे खंय आसा देव कसना वेळार. आनी ह्या बुकांत तो एका लेप्रेसी पेशंट्स, कोडाच्या पिडेन वळवळच्या एका लेप्रोसोरियम थंयसर ताचें डिस्क्रिप्शन तो करता आनी म्हणटा की ह्या लेप्रेसोरियम आसा एका रेल्वे स्टेशन लागीं and it is not really looked after well. आनी ह्या वेळार कितें जाता, राती थंयसर नर्सस या डॉक्टर्स नात आनी राती हुंदीर येतात आनी हुंदीर येवन ह्या लेप्रेसी पेशंट्स या लेपर्स तांचे गायी तांचे पाय ते सापतात आनी रगत त्या गायांत तोंड भायर येता. पूण ह्या लेपर्सांक देर इज नो सेन्सेशन ऑन देयर फीट एंड दॅट्स द रिजन दे आर ओब्लिवियस टू ऑल पेन. तांकां कितेंच कळना, तांकां दूख ना, दुखच कळना. आनी दुसऱ्या दिसा सकाळीं नर्सस आनी डॉक्टर्स येवन पळयता आसतना रगत सगळें वळून गेल्लें ती पळयतात आनी ती येवन ताका बँडेज करतात. आनी हें पळयल्लो फिलीप यान्सी वेर इज गॉड वेन इट हर्ट्स म्हळ्यार ह्या बुकान म्हणटा पेन इज अ ब्लेसिंग. पेन टेल्स यू दॅट यू आर अलायव्ह. पेन कीप्स यू अलायव्ह. म्हणजे जिवितांत सामकें दूख कश्ट आमकां मनशापण कितें म्हूण आमकां शिकयतात, मनीस जावन आमकां दवरतात, मनीस जावन जियोंक आमकां आदार दितात. आनी त्या देखून मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमच्या कुडीन आमच्या कुटुंबांत कश्ट पिडा दूख येतना देवाक आमी सांडचे न्ही, देवा तावन आमी पयस वचचे न्हय, एकामेका तावन आमी पयस वचचे न्ही, पूण सोम्या लागीं आमी येवंक जाय. आनी कित्याक मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 29 आमी वाचता, हे म्हजे सरशीन सोमेस्त तुमी कश्टांतल्यानो आनी वजन वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. तांचे लागीं हांचे लागीं थंय हांगा आमी धांवचे न्हय, आमी धांवून येवंक जाय जेजू थंय. इन द एक्ट्स ऑफ द अपॉस्टल्स चॅप्टर 4 वर्स 12, अपोस्तलांची कृत्या chapter 4 verse 12, there is no other name by which salvation is obtained except the name of our Lord Jesus Christ. जेजूच्या नांवान आमकां साल्वासांव आसा, दुसऱ्या खंयच्याच नांवान आमकां साल्वासांव ना. तर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत तर कश्ट येतना आमी कितें करूंक जाय. जेजू आमकां सांगता इन 1 Corinthians chapter 10 verse 13, तुमच्या जिवितांत तुमच्या सक्तेक मिकवाल्ल्यो ताळण्यो ह्या कश्ट येवच्यो नात. यू विल नॉट हॅव अ टेम्पटेशन ऑर अ ट्रायल बियॉन्ड युअर स्ट्रेंथ. रिमेंबर, यू विल नॉट हॅव अ टेम्पटेशन or a trial or a struggle or a illness beyond your strength, but with every suffering, every temptation, God gives you the power to overcome or to endure. अरी एका कश्टान, अरी एका दुखीन, अरी एका पिडेन देव तुमकां जाय आसा ती सर सकत जेजू तुमकां दिता. My grace is sufficient for you. तोच जावन सामसो बरो असो कश्टान आमकां बरो असो जेजू तावन आमकां मेळचो. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयज आमच्या जिवितांत कश्ट आसात, पिडा आसा, तर आमी जेजू सरशीन आमी आयल्या. मारिया आमची माय आमकां तिची सावूद भलायकी आमकां ती दिता. तिच्या मुखांत्र थ्रू मेरी वी हॅव कम टू बी क्लोजर एंड क्लोजर टू हर सन एंड आवर सेवियर जीसस. आनी अशें म्हणटना आमच्या कश्टांत 3 विशय आमी उगडासान दवरया. फर्स्ट, आवर सफरिंग्स ब्रिंग अस ऑलवेज क्लोजर टू जीसस. आमच्या जिवितांत येवचे कश्ट आमकां देवाक लागीं हाडटात. इट इज ओन्ली वेन वी सफर वी लूक अप टू गॉड समटायम्स, अदरवायज वी फॉरगेट गॉड. नॉट ऑलवेज, नॉट एवरी वन, बट मोस्टली इट हॅपन्स. आनी त्या देखून इन सफरिंग्स वी शूड नॉट बिकम बिटर पीपल बट बेटर पीपल. रागिश्ट कोडू मनीस आमी जावचे न्ही, पूण मोगाळ मायपासी मनशापण आमी दाखोवन मनशा बरी जिवंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. आनी त्या देखून पयल्या सुवातेर आमचे कश्ट आमकां देवाक लागीं हाडटात. दुसरें, आमचे कश्ट आमकां जिविताची अस्मिताय, टू अंडरस्टँड द मिनींग ऑफ लायफ, द पर्पज ऑफ आवर एक्झिस्टन्स. आमच्या जिविताचो अर्थ कितें आमी
कश्टां तोंड आमी शिकता आमची स्वप्नां थोड्यापटी पिड्ड्यार जातना आमी आशिल्ले आमकां मेळनातल्या वेळार वी बिगीन टू लूक एट लायफ फ्रॉम अ डिफरंट पर्स्पेक्टीव when suddenly you discover that your child is autistic or child is with Down syndrome, when suddenly you discover some tragedy in your own family or you discover yourself having some kind of a illness, terminal illness, entire attitude towards life and self and the surrounding changes. Third, आमचे कश्ट आमकां दुसऱ्याक लागीं हाडटात. तरी आमी चिंतता हांवूच देव म्हाका कोणूच नाका हांवूच सगळो म्हजे लागीं आसात पयशे म्हजे लागीं आसा सगळें आनीक वी कीप आवरसेल्स अवे फ्रॉम एवरीबडी इन्क्लुडींग आवर ओन फॅमिली एंड पेरंट्स. कश्ट येताना जिवितांत पिडा शिडा येताना आमकां उडास येता आमच्या आवय बापायचो आमच्या भावा भयणीचो आमच्या कुटुंबादारांचो आमच्या इश्टा मंत्रांचो आनी त्या देखून आमच्या जिवितांतले कश्ट आमकां एकामेकाक लागीं हाडटात. तर मोकाळ भावणो आनी भयणीनो आज ही कृपा सोम्यातावन आमी मागून घेवया. आमच्या बोवारी आसात जायतीं कश्टांची तांच्या कश्टान आमी आदार दिवया. कॅन आय बी अ रेनबो इन समवन्स क्लाउड? Can I light a candle in the darkness of the other? A drop of love can heal an ocean of pain. वस्तावण आसा बरोवसो सोम्यान आमकां दिवचो. आमच्या कश्टान सोम्याचो बरोवसो आमी मारिया आमच्या माय मुखांतर मागून तोच जेजू आमकां मारिया आमच्या माय सांगता. ससनाच्या संतोषान आमकां तो परतना ह्या जिवितांतले कश्ट सोम्याच्या पुरवशान आमी फुडें करूंक आमकां तो आदार दिव म्हूण ह्या मिसांत आमी मागुया. बेटोनिंग गायन घेवया. C30 रुपें भांगार मागी नाय पेज 41. C30 पेज 41. Blessed are you, Lord God of all म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मांडटा तसलें जावं म्हूण मागात. बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेंत आमच्या जगांत सोवेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, मनीस जाल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मायेत हांव जल्म घेतना तिचें आंकवारपण विबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतलेल्या मनशा स्वयंभा वरवीं आमकांय पातकांतली निवारून पवित्र कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक काय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजपावंत म्हूण वळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो. भाग्यवंत हांवकार मायेचो भक्तीन आज आमी उडास करता आनी तिच्या दिनवासनेचें गीत गावून तुजी कनवळाय आमी वाकाणटा. तुजे ल्हानवेक साकोरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवणदार मनशाकुळ असो जेजू क्रिस्तचो पूत आमकां तुवें फावो केलोय. ताचे वाकणणेक आमचे ताळे मेळोन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता.
बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मरण सुसंगेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो, तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन बसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत. पातकांचे बॉक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. बावर तसो गुट परगटुयाम. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता. आनी वो जिवीत असो उंडो आनी ही सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑस्वल्ड ग्रेशियस आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवा मरे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुजे तिचो पती, भाग्यवंत धर्मदोताम, भाग्यवंत कोलकत्ताची मदर तेरेसा आनी तुका मांडवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो रायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळमेन पडोवन नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान अत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय
आनी सर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पोती आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येता आनी रासवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकल्या सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतेली. We now begin the distribution of Holy Communion. This has a sacred significance for baptized Catholics. Hence, we request only Catholics to come forward and receive Holy Communion. Devotees of other faith are requested to remain in your place. Gayan Gyoya. R38, Tuja Hatan, page 196. R38, page 196.
प्रार्थुयम. कनवळ्या बापा, भाग्यवंत आंकवार मरियेक आज आमी मान दितना तुवें आमकां सर्गीच्या जेवणान दादोशी केल्या, देखून आमी संतोश बरीत जाल्या आनी विश्वासान तुका आतां आमी उलो मारता. तेच मायेची देख घेवन तेचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडोनराची भक्तीपणी साकरी करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमी सांगाता म्हणया नोवेनाचे मागणे. हे भोव पवित्र आंकवारी हांव तुजो एक कालतो साकोर ह्या तुज्या तुका वाखणटा. तुके कथीक संपलेल्या मोगाळ माये आनी बुजवणारे तुजे तुवें बसयलेली खेरीत मजत म्हाका कर. हे म्हजे करचेर तुज्या देवपुताचे अगणीत काकुळतीन आनी ताणें दिल्ल्या बसावणेर तेर पातयेवन मागता. तुज्या मागण्याचे पदवेदार बोर वळखून हांव तुका प्रार्थना. म्हजे पासत नजर मागून आनी ह्या वेळार म्हाका ते उपकार म्हाका मेळूं. जळी जाय देवाची पवित्र खुशी ना तो दुसरे कसले उपकार म्हाका अदीक करचे फायद्याक पडटले. सांगता मागया. या त्या स्वयंभावरत्या मोगा आनी संतोषा खातीर तुजें पवित्र काळीज उपट भरलें. तुजो मोगाळ पूत तुज्या कुशव्यान रिगून आसलो तेन्ना आच्या मनान हांव तुका भेटयता. म्हजे कालसाचे उलास नमन मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा. स्त्रियांमध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमन मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा. स्त्रियांमध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमन मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा. स्त्रियांमध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमन मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा. स्त्रियांमध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमन मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा. स्त्रियांमध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमन मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा. स्त्रियांमध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमन मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा. स्त्रियांमध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमन मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा. स्त्रियांमध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमन मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा. स्त्रियांमध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. हे देवाचे माये, एकवट करून आर्कांज गाब्रिएलाच्या मान भक्तीपणान त्या वरवीं ताणें तुका पयलींच फावट नावाडली म्हणून कृपेन बोलयली. हांव खरेपणी ओतरेकता हें सगळें परखून जावं मानता खुशी तुज्या अणभत मुकुटाक आनी ती परसोडूंक संवसार सोरो पासून माय मरे तुज्या तुलोपा हातांत अदमो आनी कूड घालता. जागृताय निदेत वावरा विसवान सदांच तूं आमचे कुशीक राव. खोश आनी उस्केर तशेंच संतोश आमचे जिवीत आनी मन तुजे स्वाधीन करता. सगळें जेजू खातीर तुजेंच करून घे
आनी आमकां सासणाक लागता तशें जावं आमेन. आमचो आदार तांकां दोनयाच्या नांवान आसा. जाणें स्वर्ग आनी संवसार रचला दोनया आयकून घे म्हजे मागणे आनी म्हजे रुदान तुका पावूं दोनया सो तुमचे थंय आनी तुमचे थंय. प्रार्थुया. घाल दोनया तुजी नदर तुज्या साकरांचेर जे आसात कुडीचे पिडेंत आनी दिविशेव आत्म्याक जांकां तुवें रचल्याय अशें बदलून तांणी तांची साल कश्टां वरवीं तांकां तुजे कृपेन बेगीनच तारो मेळोवंक आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. दोनी जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मोदें तुमकां राखूं, तुमचे विशय तुमकां सांबाळूं, तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं, तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूं आनी तुमचे वयर तुमचेर बेसांव घालूंक जो बापा आनी स्पिरिता सांगाता जी येता आनी रास चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सायबीण बायचें गायन घेवया. T56 तुज्या गोपांत माये, पेज 227. T56 पेज 227.